जसे सोबीत सुंदर झाडां पेडां आनी दोंगर तितली सुंदर जावन आसा एक आवय तिच्या मोगाची उंचाय रुंदाय वो खोलाय कोणाच्या नोंद मेजूंक जायना तसली काळीज आवयचें चड मोगाचें तिचें मन सोसनीक तिचे दोळे दोयाळायेन भरलेले सृश्टी भाशेन एक आवय आपल्या भुरग्यांक फकत बरें तेंच दिता देखून आमी संवसारी आवयांक आयज दीन वाजतांव तिच्या वावराचें मोल ओळखून घेतां हॅप्पी मदर्स डे म्हणून सम्मानीत करता मोगाची जिवीत दिवपी कुसव्यान सांबाळपी चलूंक आमकां शिकोवपी जावन आसा म्हजी मांय बरी देख दिवन ल्हानांतली व्हड करपी बरो परामर्श करपी जावन आसा म्हजी मांय दूख कश्ट त्रास सोंसता आपूण रडून आमकां हांसयता आमकां कांय उणें जावं दिना ती जावन आसा म्हजी मांय मागणी करूंक शिकयता आव्हानांक फुडो करूंक आदार दिता सगळ्या गुणांत बोलोली म्हजी मांय ती म्हजी मांय कर सांबाळटाय प्रिती देखीन तूं वाडयता संवसाराक फुडो करूंक उर्बा दिता सगळ्या कश्टांक मांय हांव सगळ्या काळजांत तुका हांव दिन वाचता तूं म्हजी मांय तुका दिन वाजता तुजो मोग करता तूं म्हजी मांय देवान दिल्या देवा फाटल्या ती एकूच मांय तूं म्हजी मांय तूं म्हाका साय तुका दिन वाजता तुजो मोग करता तूं म्हजी मांय देवान दिल्या देवा फाटल्या ती एकूच मांय
चोवर जाल्यार पासून आपल्या कुणे करून म्हाका जीव वयता.